नमस्कार, पळोवया प्राइम खबरो। मायनिंगातल्या लोकांक सरकार उपाशी पडपाक दिवचो ना, नोकऱ्यो अर्थीक आदाराचे मुख्यमंत्र्याचे उतर। मयेकारांक इव्हॅक्यू प्रॉपर्टींतल्यान मुक्ती आता फुडल्या डिसेंबर मेरेन। गोय मुक्ती दिसा पर्रीकाराच्यो घोषणा। गोयच्यो बँको मायनिंगातल्यान लोकांचे रिणाची करूंक शकतात फेररचणूक, मात आरबीआयचे नेमाचे चौकटीन। रिझर्व्ह बँक स्वता उद्देगाचे गजालींनी पडना। आरबीआयचे आदले डेप्युटी गव्हर्नराची प्रुडंटाक माहिती। राहुल गांधीन सुरू केली काँग्रेसीची पाळामुळा घट करपाची मोहीम। बिरेस्ताराक गोय भोंवडेर। सकाळी सावन सांज मेरेन काँग्रेसीचे ग्रासरूट पदाधिकारी, पंच आणि युवा संघटनांकडे बसका। फोंडेच्या राजीव कला मंदिर 30 मेक गोय घटक राज्य दिसा करतले चालू। मुख्यमंत्री पर्रीकाराची घोषणा। फोंडेचे उपजिल्हो हॉस्पिटल सुरू। लक्ष्मीकांत पार्सेकरान केली तिसरे जिल्ह्याची घोषणा। आणि मुक्त गोंयांत सत्तेर आयिल्लो पयलो पक्ष। 30 वर्सां सत्तेन आशिल्ल्या मोगो पक्षाक स्वताचे ऑफिस घेवंक लागली 49 वर्सां। भाजपाचे पॉश हेडक्वार्टर्स। काँग्रेस मात अजूनही भाड्याचे भवनात। पळयात खासा रिपोर्ट। आता खबरो विस्तारान। मायनिंगातल्या लोकांक सरकार उपाशी पडपाक दिवचो ना, तांकां नोकऱ्यो आनी अर्थीक आदार दिवपाचे जाहीर उतर मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान दिला। 51व्या गोय मुक्ती दिसा निमतान पणजे जाल्ले मुखेल सुवाळ्यान मुख्यमंत्री उलयतालो। फुडलो 19 डिसेंबर म्हणल्यार मयेकारांक इव्हॅक्यू प्रॉपर्टींतल्यान सरकार टप्प्याटप्प्यान मुक्त करतलो अशें मुख्यमंत्र्यान जाहीर केला। प्रशासनातलो भ्रष्टाचार 80 ते 90% उणे करपाची मोख सरकारान दवरल्या। गोयचे वेगवेगळे वाठार आनी शारांनी मुक्ती दिसा निमतान बावटो हुबोवपाच्यो कार्यावळी जाल्यो। मयेगांव जे जरी पोर्तुगीजाच्या जोखडांच्यान पूर्ण जाले, मुक्त जाले, तरी कस्टोडियन ऑफ इव्हॅक्यूच्या सप्क्यातल्यान अजूनही मुक्त जावन ना। टप्प्याटप्प्यान हो प्रश्न सोडयलो वतलो। येणाऱ्या फुडल्या वर्साच्या मुक्ती दिना पयलीं हो प्रश्न पूर्णपणे सोडोवपाक सरकार बांदील आसा। पयलो टप्पो म्हणून मूळ आनी मुणकार हांकां कस्टोडियनांच्या सप्क्यांच्यान सोडोवपाचो निर्णय सरकारान घेतलेलो आसा। हाजो फुडल्या कांय दिसांनी ह्या संदर्भान सरकाराच्यो ज्यो ऑर्डर्स आसा त्यो इश्यू जातल्यो। देशाचे सुप्रीम कोर्टा समोर विशय आसा, थंय योग्य प्रकारे सरकाराची भूमिका लोकांच्या वतीन सरकार येणाऱ्या दिसांनी मांडटलो आनी कायदेशीर मायनी बेगींतल्या बेगीन चालू करपा खातीर प्रयत्न करतलो। सरकार मायनीच्या वाठारांतल्या लोकांक फुडल्या येणाऱ्या एका म्हयन्या भितर वेगवेगळ्या योजनांच्या अंतर्गत वेगवेगळ्यो सोयी उपलब्ध करून दितले। तातूंत भितर रोजगाराच्यो आसतल्यो, तश्योच वेगवेगळ्या प्रश्नाचेर आर्थीक थोडे पालो सरकारा तर्फे मेळटलो। पोर्तुगेजाची हुकुमशाही सोंपोवपाक खुबशे स्वतंत्र सैनिकांनी आपलो प्राण दिल्लो हा गोंया खातीर। आनी म्हाका दिसता हे 50 वर्सांनी जे गोंयान पळयलां तेका तुमी साक्षी आहात। राष्ट्रीय सलोट सलामी शस्त्र। बोलो भारत माता की जय। वंदे मातरम। राष्ट्रीय सलोट सलामी शस्त्र। I take the opportunity to appeal to all of you to renew pledge to this new, to only safeguard the hard-earned freedom, but also to steadfastly work for great peace, progress and prosperity. मात काँग्रेसीन रात जाली तरी काँग्रेस भवना सामकारचो तिरंगो देंवोंक नासलो। आनीक मिडिया येतकच तिरंगो आबुजपणान कशाय कसो काडलो। दुसरे वाटेन मुरगांवचे 20 खाते तिरंगो हुबोवंक विसरले। ब्युरो रिपोर्ट,
prudent. गोयच्यो बँको मायनिंगांतल्या लोकांचे रिणाची फेररचणूक करूंक शकतात, मात रिझर्व्ह बँकेच्या नेम्याचे चौकटीन येवजण करची पडटली अशें आरबीआयची आदली डेप्युटी गव्हर्नर उषा थोरातान म्हणला. प्रुडंटा कडेन उलयतना तिणें ही गजाल स्पश्ट केली. मडगांवांत चौगुले कॉलेजीन एका परिसंवादान वांटेकार जावपाक ती आयिल्ली. बँको आनी रीण काडपी पार्टींनी बसून रिणाचे फेररचणुके खातीर पॅकेज करची. रिझर्व्ह बँक स्वता उद्देगांचे गजालीन पडना अशेंय तिणें स्पश्ट केलें. गोयचे मायनिंग बंद जाल्ल्यान ट्रक आनी बार्जवाले बँकांकडच्यान घेतिल्ले रिणांत सध्या सवलत मागतात. See, RBI does not deal with the specific problems of specific industries. So, if there is a general problem in a particular district or a particular state, usually the state level bankers committee meets and they discuss about the common problems. Now, RBI's general instructions on restructuring are available. So any loan in the interest of the borrower and the banker can be restructured, because ultimately a banker is interested in recovering the loan. So and therefore the banker and the borrowers have to sit together to see what is the best way they can deal with the situation. Banks themselves have to take this decision. I'm just saying the guidelines are already available with the banks. They just need to be able to make the right kind of a restructuring package for the sector if it is perceived to be a generalized problem. Okay. So it is for them to evolve these themselves. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.